गोय खेळा प्राधिकरणान बायलांच्या अंडर 17 फिफा वर्ल्ड कपा खातीर मागयल्ली निविदा रद्द करून नव्या निविदा मागोवपाची मागणी काँग्रेसीन केल्या। काँग्रेसीच्या म्हणण्या प्रमाण हातूंत भ्रष्टाचार जावपाची दाट शक्यताय आसा। ताकाच लागून ही निविदा रद्द करची अशें काँग्रेसीचो म्हणयारो अमरनाथ पणजीकार सांगता। ताज महाल सुद्धा बांदपाक 22 वर्सांचो कळाव लागलो, पूण फिफा वर्ल्ड कपाच्या आतां इव्हेंट मॅनेजमेंटा खातीर निविदा जारी केल्या 24 वरां भितर प्रस्ताव सादर करपाक सांगला। हे कशें कितें शक्य आशिल्ल्याचें अमरनाथ पणजीकार विचारता। गोय खेळा प्राधिकरण म्हटल्यार साग हांच्यांनी 9 तारखेच्या दैनीक पेपरांचेर एक निविदा मागयली आनी ही निविदा वर्ल्ड कप अंडर 19 वुमन जो टुर्नामेंट जावपाचो आसा त्याच्या खातीर त्याच्या इव्हेंट मॅनेजमेंटा खातीर ही निविदा मागयल्ली आसा। विविध कंपनी ज्यो इव्हेंट मॅनेजमेंटाच्यो आसा त्याच्या खातीर आनी ही निविदा जेचो आंकडो हेंच्यांनी दिला 3,48,00,000 3.48 crores आनी हो आंकडो पळयल्या उपरांत अशें दिसता की ह्या आंकड्या मुखार कितें म्हणजे खंयचें काम कितलें करप, कितलो आंकडो आसतलो, कसलें काम आसतलें, कितलें काम आसतलें, खंय काम करपाचें आसलें हें खंयच तेंच्यांनी हें डिस्क्रिप्शन दिल्लें ना। सो हेंच्यांनी हें जे निविदा मागयल्या तितून दिश्टी पडटा की हेका तेंच्यांनी एक चोर वाट डोळयल्या आनी ह्या वाटेक भ्रश्टाचाराचो वास मारपाक लागला। परतून एकदां एक गोंयान स्कॅम जावपाचें आसा, त्या खातीर गोंयच्या मुखेलमंत्र्यान हेचेर कडक नदर दवरून हेचेर कारवाई करची पडटली।